आयज तुमी सीएमाक मेळपाक आयले थर्ड डिस्ट्रिक्टा बद्दल. आतां कितें मेळून आयले तुमी, कितें सांगला? हय, आमी आयिल्ले की कुडचडे हे ह्या कुशावती डिस्ट्रिक्टाचे हेडक्वॉर्टर जावचें हो डिमांड घेवन आमी हांगा आयिल्ले आसात आनी आमी सीएमा मुखार सगळे रॅशनल दवरल्यात. It was not just emotional demand, it is a proper rational and reasonable demand. आतां कित्याक रिजनेबल म्हणटा हांव? कित्याक आज जो कुडचड्याक लोकांचो फुटफॉल आसा, रायट फ्रॉम धारबांदोडा, मोलें, कालें, कुळें, केपें, सांगें, जे नेत्रावळी, रिवणा, हे सगळ्या वाठारांतले लोक कुडचड्यार येतात. कित्याक ना, एक म्हळ्यार एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन सगळ्याक चड कुडचड्यार आसात. प्लस तातूंत भितर आयलें कॅटरींग कॉलेज आसा. गोंयांतली सगळ्यात बरी आयटीआय, काकोडा आयटीआय जी आहा ती कुडचड्या भितर आसा. पॉलिटेक्नीक कॉलेज आसा. सो एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाचो फूल सेटअप कुडचड्या भितर आसा. ताका लागून ऑलरेडी पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक सोडपाक व्हरपाक कुडचड्या ऑलरेडी पावतात. दुसरें, आमी येवया हेल्थाचेर. हेल्थाचेर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर कुडचड्या आसा, तें आनी खंयच ना, केप्याय ना. सो केपेंचे, सांगेचे, धारबांदोडेचे लोक ह्या हेल्थ सेंटराचेर डिपेंडंट आसात. आवाज काडपाकच जाय, काडटा आनी काडपाक जाय आनी आनी मातसो मोटो काडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आतां काडटाच तो आवाज काडटा आनी आमचे बाकीचे दोन आमदार जे आसा, गणेश बाब गांवकार आमचे सभापती आनी आमचे सुभाष सर हांणी आमकां पूर्ण सहकार दिल्ले आसा. आनी तीन जेन्ना आमदार आमचे बरोबर आसा तेन्ना म्हाका दिसता हो व्हडलो असो आतां मेजर इशू उरलो ना. It's matter of time आनी after the session we expect Curchorem to be declared as the headquarters of कुडचड्या Kushavati. बद्दल, इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर बद्दल आमकां सांगलें. आनी तरी आसतना सीएमान केपें हें हेडक्वॉर्टर करचें म्हणून सांगलें. तुमकां दिसना की आतां सीएमाक हेजे बद्दल सगळी स्टडी आसतली म्हणून, तेणें स्टडी करूनच ती केपें केलें आसतलें म्हणून? ना, स्टडी न्ही, स्टडी असल्यार तुमी आतां इतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां सांगता, पूण सीएमाक हेजे बद्दल खबर ना. न्ही खबर. आतां पळय कशें आसता, आतां इंटरनल रिपोर्टिंग आमचे कुडचडे म्हणून जाल्लें आसा. आतां हे निर्णय घाई गडबडीन घेतला, कित्याक 31 डिसेंबर लास्ट डेट आशिल्ली पळोवपाक. सो त्या घाई गडबडीन निर्णय घेतला. आमी म्हणटा केपें जें सांगलां तें केपें तालुका, केपें टावन न्ही. आमी केप्या तालुका भितर कुडचडे हे आमचे हेडक्वॉर्टर्स अशें आमी मानून चल्ल्यात. आनी ताणें जेन्ना आमच्या आमदारांनी हें दिल्लो आसा, स्टेटमेंट दिल्लो आसा की केपें तालुका, not at Quepem town. So आमी गृहीत धरतात की कुडचडे हे आमचे हेडक्वॉर्टर्स जातले आनी रॅशनल सगळें आसा जाल्यार आमकां एक रॅशनल दिवचें, बाबा हे कित्याक कुडचडे फाटीं पडटा काय म्हणून. सीएमान स्टडी करूनच हें सगळें केलां आसतलें. न्ही, कितें आतां पळय, परत खूब कशें? सीएमाक, सीएम म्हणटा तो अख्ख्या स्टेटीचो येरदेर पळोवपी मनीस. सो ताका ताणें कितलो टायम दिला, ताका खरेंच ताणें हातूंत लक्ष दिलां ना हें आमकां खबर ना. आनी सीएमान नाकाय म्हणना न्ही. सीएमान, सीएमय कुडचडेच म्हणटा. सीएम केपें खंय म्हणटा? सीएम कुडचडे म्हणटा. सेंटर म्हणटा ते. ना, पळय, हांव आतां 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 आमी काणकोणचोच विचार. काणकोण म्हणटा आमकां नाकाच, ह्या तालुका डिस्ट्रिक्टूच नाका, आमकां मडगांवात दवरात. सो तांचो वेगळो विशय आसा, पण तांकां व्हडलो फरकच पडना, कित्याक तांकां एका बशीन बसलो, केपें देंवलो कितें आनी कुडचड्या 3-5 मिनटां भितर तो केपेंच्यान कुडचड्या पावता, सेम बस. पण धारबांदोडेचो मनीस येतलो जाल्यार ताका कुडचड्यार देंव, दुसरी बस घेवन केपें वच. सो ताका लागून कन्विनियन्स आनी रियल नेटवर्क मेन म्हळ्यार रेट. तुगे मोले, काले, कुळे, धारबांदोडे सगळे लोक जे आसा रिलाचेर डिपेंड आसा ते हांगा पयलीं पावतात आनी कुडचडे is the first destination for all of these people, therefore most convenient.